नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो युकार हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. मीरा भागात चालू आशिल्लो निषेध आयज 7व्या दिसा पावलो. आंदोलकांनी सरकारा आड आपली चळवळ चड खर केल्या. आता प्रेझेंटेशन बीन काय ना, आमचो निर्णय जाला हो प्रकल्प रद्द जायना तोपर्यंत आंदोलन चालूच. हरमलात थळाव्यांनी वेश्या व्यवसायात व्हड प्रमाणात वाढ जाल्ल्याचो आरोप केल्ल्यान तणाव. पुलिसांनी उच्च अधिकाऱ्यांकडेन कागाळी केल्ली असून लेगीत आता मेरेन खर कारवाय जावंक ना असो दावो रहिवाशांनी केला. फोंड्याच्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हे नामकरण सोहळ्याक रवी नायक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणून नामकरण केले. त्यावेळार रवी नायकान केल्ल्या कामाचो मुख्यमंत्र्यान यादू जागयल्यो. आता खबरो विस्तारान. मीरा भागात चालू आशिल्लो आमकां बंधारा नाका निषेध आयज 7व्या दिसा पावला. आंदोलनकर्त्यांनी सरकारा आड आपली चळवळ चड खर केल्या. सरकाराच्या उदासीन पद्दतीचेर तांणी खर निराशा उक्तायली. आंदोलनकर्त्यांनी सरकारा आड आपली चळवळ चड खर केल्या. सरकाराच्या उदासीन पद्दतीचेर तांणी खर निराशा उक्तायली. तशेंच WRD खात्या कडसून पत्र आयलें की 28 तारखेर ह्या प्रकल्पाचेर सादरीकरण करतले. तेन्ना आमी असो निर्णय घेतला की आता प्रेझेंटेशन बीन काय नाका, आमचो निर्णय जाला. हो प्रकल्प रद्द जायना तोपर्यंत हे आंदोलन चालूच उरतले. नमस्कार. आयज आमचो जो प्रोटेस्ट आसा तेजो 7वो दीस जावन आसा आनी सगळे आमची महिला बुजुर्ग आयज सगळ्यांक बसले कडेन आसा. आनी काल आमी डिसायडच केल्लें की जो आयजचो 7वो दीस आसतलो तो फूल हंगर स्ट्रायक आसतलो. आमी आयज फूल दीसभर अन्न ग्रहण करपाना. आयज सकाळचे 8 सावन सगळे आमचे जे हांगा बसले कडेन आसा लोक, महिला, आमचे गांवचे लोक, 8 गांवचे लोक हांगा येयले कडेन आसा. ते सगळे हांगा उपोशणां बसले कडेन आसा. सो आमी गव्हर्मेंटाक एकच सांगूंक सोदता की बाबा तुमी कशें कितें करपाचें तें बेगीन करा. आमकां जो पर्यंत हे स्क्रॅप लेटर मेळना बंधाराचें, हो बंधार स्क्रॅप जाले शिवाय आमी हांगची उठपाचें ना आनी मुखार आमची चळवळ ही चालूच उरतली. तशेंच आयज आमी सांजचे 6 वरांचेर आमची सकयल जी आमची जुवारी न्हंय आसा तें आमी एक जुवारी आरती करपाची आसा. आमी सगळे महिला दर सगळे आमी सकयल वचोन आमी एक आरती करतली आमी न्हंयची. सो आनी अशें करून आमी हो प्रोटेस्ट हो चालूच दवरतलो मुखार. आनी सरकारा कडल्यान कितें लेटर येयला, कितें येयला? पयर एक येयल्लें तुमकां, तेचेर मागीर कितें जालें? हय, पयर सरकाराचें कलेक्टराच्यान आनी WRD मिनिस्ट्रीच्यान आमकां एक लेटर येयल्लें की तुमकां की तेणी आमकां सांगलां की आमी 28 तारीख पयलीं आमकां प्रेझेंटेशन आनी कितें आसा तें दाखयतले म्हणून. पूण आमी काल डिसायड केलां, तेन्नाच सांजचे आमी डिसायड केलें की आमकां आतां तें प्रेझेंटेशन आनी तें पब्लीक हियरींग तें आमकां पळोवपाचें ना. आमी तेजे फूल बहिष्कार घालता म्हणून. कित्याक जेन्ना आमी तांकां सांगताले दाखय म्हणून जेन्ना 2 वर्सां पयलीं तेन्ना तेणें कांय हें केलें नाशिल्लें आनी जबरदस्ती हांगा काम चालू बी केल्लें. सो आमगेले तेजे फूल निशेध आसतलो की तें आमी प्रेझेंटेशन हें तें पळोवपाचें ना. आमकां तेंचे खंयचेच हेतून कॉम्प्रोमायज करपाचें ना. आमकां जो पर्यंत हो बंधारो स्क्रॅप करना तो पर्यंत आमी हांगची उठची ना. आमची परिस्थिती काय जाना. आमची परिस्थिती घट आसा आनी बरी आसा. आतां हे सरकाराक खबर ना. जशी तेंची नजर आमचेर आसा तशी आमची नजर आनी कान तेंचेर आसा. आतां पळय कांय गोश्ट्यो मेसेज्यो CMा कडेन पावतात, हेंय बी आमकां समजतात. कोण तरी असो एक येता, तो बेवडा काय कोण तरी खबर ना, तो मिडिया तर आसपाचेरच ना. हांगसर लोक ना, एक 2-3 जाणशे लोक जे आसा ते पळयता, फोटो मारता हांगा आनी ते आमचे लोकल आमदारा कडल्यान CMा कडेन पावता. पळय तेंगे माटो खाली आसा. आज जशे ते डावपेच लडयतात तशें आमी डावपेच लडयतात. आनी दुसरी एक तेंची आसा एक गजाल सांगता तुमकां. आयज अशी जावन पडला, WRD एक बॉक्सर आनी हे लोक म्हळ्यार जनता एक बॉक्सर. तुमकां खबर आसतली, रिंगणात आनी दोनी बॉक्सर देंवतात तेन्ना दोगांय एकमेका बॉडी फुलयतात. म्हळ्यार दोगांय आपूण एक चॅलेंजीचेर रावतात. पूण जो जनता बॉक्सर आसा पळय न्हू, तो हे आतां आमदार हे पार्टीचे सरकाराचे जे बॉक्सर आसा पळय ते एक काणसोला मूठ मारतात, ताका परत सकयल उडयतात, परत तो उबो रावता, परत मूठ मारून परत उडयतात. आज जर ते म्हणले जायत, आज त्या भिले कडेन आसा, हे सिद्धी जाले कडेन आसा. आज जे पळय ते उलयतात ते 4 बोकडां आसात, तेंचे आमकां ते व्हडशें हें ना, तो व्हडसो मोर्चाचें कांय तेचें हें ना, तेची कांय हवं ना, तेची कांय हें ना. हें जे तुमी जेन्ना उलयतात हेजर तुमचो नजर आमचे कडेन आसा आनी आमची मेसेज सगळी तुमचे कडेन पावले कडेन आसा. आमकां कांय फरक पडना. तुम्ही अशें पसून म्हणात हो हे सांगे सावड्डे 3 मतदारसंघाचो हांगा
चळवळ सुद्धा चलना, हांगा धोरणे आंदोलन सुद्धा चलना. खंयचो एक मेकळे हेजो मळाचो एक फोटो मारात आनी व्हरून थंय घेवन बसात, आमकां कांय फरक पडना. जेन्ना आमी आतां आमच्या सरान सांगले कडेन जेन्ना आमी ही चळवळ तुमची दारां पावतली आनी हे जेन्ना तुमकां प्रश्न विचारताले, तुमी न्हिदलेले हे तुमकां खबर नाशिल्ली, तुमचे स्टेटमेंट काडटात, जेन्ना तांकां आमकां उत्तर विचारलें तेन्ना तेंचे कडेन उत्तर आसपाना. तेन्ना ते हांव तांकां कॉली पसून म्हणना, कॉल पूण बुद्दीन बोल म्हणटा आमी, तो खरो बुद्दीन बोल आसा. हे सामके पिशे मरे, अनाडे मरे. तांकां हेच व्हडलो आतां सगळे आख्ख्या मिडियान काना कोपऱ्यान मेसेज पावले कडेन विथ पिक्चर, आनी तुमी ही असली स्टेटमेंट असली भाशा उलोवंक शकता कित्याक हेजर तुमी भिल्या. आयज आमी परत एकदा मिराबागान येयल्ले आसा. आयज तेंचो प्रोटेस्टाचो 7वो दीस आनी आयज तेंच्यांनी एक दिसाचें उपोशण केल्लें आसा. खंय तरी आयज 7 दीस ते बसले, 6 दीस बसले उपरांत तेंच्यांनी खंय तरी चिंतलें की आयज 7व्या दिसा उपोशण करचें, कित्याक सरकाराक अजून पर्यंत हांगा जाग येयल्ली ना. तेंचो स्थानीक आमदार जो आसा तेणें तांकां अजून पर्यंत हांगा भेट दिवन तेंची विचारपूस केल्ली ना. खंय तरी स्टार्टींग दुसऱ्या दिसा भाजपाचे माजी खासदार येयलो, आतांचो प्रेसिडेंट झेडपी येयलो, सरपंच येयले, तेच्या उपरांत तेंच्यांनी परत हांगा तांकां तोंड दाखोवना. आनी तेंच्यांनी जी तेंचे कडेन मागणी केल्ली की आमचो 1-2 ते खड्डे तुमी मारले ते आमकां बेगींतल्या बेगीन पुरोवन दिया, कित्याक हांगा जी लोकांली कोणा गोरवां आसत ती भोंवता जावं आनी कोण भुरगे समज खंय खेळपाक गेल्ले कडेन कोण जे त्या खड्ड्यान पडले जाल्यार कितें एक मोठी दुर्घटना घडपाची शक्यता आसता. ताका लागून तेंच्यांनी मागणी केल्ली की हे खड्डे जे मारल्या तुमी बेकायदेशीर रित्या मारल्या ते खंय तरी पुरोवन दिवपाचे. तीय तेंची मागणी मान्य जाल्ली ना. आयज जेन्ना आमी हांगा जो इफेक्टेड जे एरिया आसा तांकां एक आमदार लागता, सांग्याचो लागता, कुडचड्याचो लागता आनी धारबांदोडेचो लागता, सावड्ड्याचो. सो आमी सांग्या वयल्या आमदाराक विचारले तेन्ना ताणें सांगलें की खंय तरी डिपार्टमेंट जे आसा जे बंधारो बांदता WRD तेंचे कडल्यान खंय तरी एक चूक जाल्ली आसा की तेंच्यांनी हांगा कशे तरेन प्रोजेक्ट येतलो तो लोकां मुखार प्रेजेंटेशन दिल्लें ना. आनी ताका लागून तेणेंय म्हटलां की जर सांग्यार जे संगम जो जाता ज्या जाग्यार थंय खंय तरी इफेक्ट जावन जर देवूळ बुडटलें जाल्यार आपूण थंय लोकां बरोबर आसतलो आनी आपलो विरोध आसतलो. जर खंय तरी लोकांक इफेक्ट जाता जाल्यार तो तेणें सांगला की आपूण लोकां बरोबर आसतलो. तशेंच आमी जेन्ना सुभाष शिरोडकर जो WRD मिनिस्टर आसा ताका कॉन्टेक्ट केलो की तेणें सांगलें की हें चड इम्पॉर्टंट ना सो आपूण हेजेर उलयना. हितूंतल्यान अशें दिसून येता की हे लोक जे हांगा आयज 7व्या दिसाक आयज हांगा एक दिसाचें उपोशण करता आनी 6 दीस जाले ते हांगा बसल्या, आमकां बंधारो नाका, ते खंय तरी ताका इम्पॉर्टंट ना अशें आज दिसून येयल्लें आसा. तशेंच हांगा लोकांनी सांगलां की आमी जो पर्यंत सरकार आमकां हो बंधारो स्क्रॅप म्हणून लेटर दिना तो मेरेन आमी हांगसरल्यान उठचे ना. ह्या निर्णयाचेर हे लोक ठाम आसा. अशीच ह्या बंधाऱ्या विशयी जी अपडेट आसा ती आमी तुमच्या मुखार पावयत रावतले. पळयत रावा प्रायम TV गोवा. मांद्रे मतदारसंघातल्या हरमल गांवांत थळाव्या लोकांनी वाठारात वेश्या वेवसायात व्हड प्रमाणात वाड जाल्ल्याचो आरोप केल्ल्यान तणाव निर्माण जालो. पुलिसांनी उच्च अधिकाऱ्यांकडे परत कागाळी केल्ल्यो आसून लेगीत आतां मेरेन खर कारवाय जावंक ना असो दावो थंयच्या रहिवाशांनी केला. गांवच्या लोकांच्या म्हणण्याप्रमाण काळाप्रमाण परिस्थिती वायट जाल्या. आतां हरमल दर्यादेगेर लेगीत अशी कामां दिसतात, जाका लागून थळाव्या कुटुंबाक आनी वेवसायांत हुस्को आनी अडचणी निर्माण जाल्यात. संबंधीत पुलीस अधिकाऱ्यांनी केल्ली निश्क्रियता मतदारसंघा भितर हो प्रश्न आनी पातळपाक मेळ्ळा असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. भावांनी कितें सांगूंक तें सांगलां. म्हाका दिसता ह्या आतां आमी आतां ह्या आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशनाक खवयला, तांकां कॉपी दिल्या म्हणटकूच ते एक 4 दीस वा 8 दीस थंय पेट्रोलिंगाक आसतले आनी तेच्या उपरांत मातशे थोडे दीस जाले म्हणटच ते थंड जातले आनी तेन्ना ती परत चालू जातले. कित्याक आमी तांकां हे पयलीं वचून थंय सायडीर आमी सगल्यांनी तांकां प्रेशर घातलेलो आनी 2-3 दीस ती बंद आसली, परत आतां आसले ते तशें परत चालू जाला. म्हणटकूच ते आतां जेचेर जाता तितली बेगीन तेंच्यांनी एक्शन घेवची. नाजाल्यार पळय ह्या आदी खूब वर्सां फाटीं वास्को बायना सगल्यांक खबर आसतली, आख्ख्या गोंयांत तेंचें नांव गाजतालें आनी स्पेशली जेन्ना भुरगीं चेडवां आमच्या सैरिके वयताले कितें हाडटाले तेन्ना अरे खंयचे बायनाचे चेडू, हे बायनाचे चेडू जालें ताका ती बाबडी खेतूनच आसना आसली आमची लोकल. पूण नांव कोणाचे पिड्यार जाताले, आमच्या लोकलाचे पिड्यार जाताले. ती कोण धंदो करताले तेंचे जायना आसले. आयज तीच गत आमच्या गांवची अशी जातली आनी सद्या ते पळय ती करतात ती एक्चुली सगळीं भायलीं आहात, पूण आमच्याच लोकांनी ताका थंय दवरल्यात. पूण सद्या आतां तेंचेरसून ते आमचे लोकलाचेर पावल्ले आहात आनी फाल्यां हेची आनीकय वायट जातली, वर्स जातली परिस्थिती आनी वर्स जातली आनी ती वर्स जावचे पयलीं ताचेर कितें तरी एक्शन जावची. आनी इतलेंच आमी मागता आमच्या पुलिसा कडेन आनी आमच्या सरकारा कडेन तेजेर कितें तरी एक्शन घेवन तेंच्यांनी इतल्यान ते काबार करचें म्हणून. गजाल आतां ही घडटा पळय न्हू ती पुलिसांच्या कानार आसतली गजाल, कित्याक
ही आमी हांवेंनूय कितलेच फावटी पुलिसांक सांगल्या गजाल पूण कळलीच एक्शन जायना तेतून आमकां हें दिसता की पुलिसूय तेतून इनवॉल्व आहात म्हणून नाल्यार पुलिसांनी हे 8 दिसां भितर हे कितें तें क्लियर करून उडोवपाचें जर पुलीस तेतून इनवॉल्व ना जाल्यार आनी खीं आहात आनी कितें आहा पळय न्हू ते पुलिसांक खबर ना न्हू जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमकां आमच्या वाड्यान येवन आमच्या गांवांत सांगपाचें घराघरांनी व्हरून तांकां दाखोवन काडून भायर काडया आमी हेल्प हे आमी करता तुम्ही खाली पोलीस येवन आमच्या बरोबर रावपाचे आमकां कायदो हातीन घेवंक नाका जर तुम्ही एक्शन घेतात तेजेर जाल्यार घ्या ना जाल्यार मागीर आमी कितें करूंक जाय कितें म्हणटा हें जाता तितलें बेगीन जें पळय प्रोस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान टोटली चालू आसा हें ताबडतोब 8 दिसां भितर हें गव्हर्मेंटान सरकारान पुलिसांनी हें एक्शन घेवन हें बंद करपाचें आनी ना जाल्यार ह्या फुडें ह्या 8 दिसां भितर जर बंद जायना जाल्यार आमी जे पळय लोक आसा पब्लीक आसा विलेजर्स आसा ह्यो कायदो आमी आमच्या हातीन घेतलो फाल्यां सकाळीं सरकारान जावं पुलिसान खिंच्याच आमच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना वा आमच्या गांवच्या लोकांक ब्लेम करूंक जायना तुमी कायदो कसो हातीन घेतल्यात काय म्हणून सो हें म्हाका सांगून दिवपाक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता जाता तितले 8 दिसां भितर ही सगळीं जे पळय कितें चलता प्रोस्टिट्यूशन आमच्या हरमलान हें बंद करपाचें आनी जे पळय तेंच्यांनी एक डायरेक्ट हेचे कॉल गर्ल्स म्हणून हें केल्लें आसा वेबसायट बी सगळी क्लियर आसा ती आरंबोल एस्कॉट म्हणून वेबसायट केल्ली आसा ती वेबसायटीचेर तेंच्यांनी लक्ष घालचो आनी ती बंद उडोवची 31 आमी एक निवेदन दिल्लें DIG SP आनी DSP की आमच्या हरमलान आनी प्लस आमी ताका एक कटींग लायिल्लें हेराल्डाचेर हें जाल्लें तें कितें घडणूक जाल्या पळय हरमलान ते हेराल्डाचेर येयल्ली ती लावन आमी आतां दिल्यार आतां आमकां कितले 2 म्हयने जाले रिगार्डींग प्रोस्टिट्यूशन 2 म्हयने जाले आमी ताका दिल्लें हें निवेदन त्या निवेदनाचेर आमी स्पश्ट सांगलेलें की आरंबोलान प्रोस्टिट्यूशन चालू आसा आनी तेचे एजंट आसात ते तांकां सप्लाय करतात ते आयज आमी राती आमी 3 जाणांक धरले ते आयज प्रोस्टिट्यूशन म्हणून आमच्या फॅमिलीन भितर सरले लोकलांच्या घरान आनी ते विचारूंक लागले तर आयज 2 म्हयने जाले हो कोणूच तेची दक्कल घेयना हे कित्याक हे कांयच सदमना आमकां हे कित्याक पासत हें जायना ते की इतले दिवन DIGक दिली कॉपी SPक दिली DSPक दिली तर हेचेर इन्क्वायरी कित्याक जायना आनी काल आमी लोकांनी तांकां धरून दिवन आतां तेंचेर खंयचे ऑफेन्स घातला आनी कितें घातला हें आमकां कांय सांगोंक ना वो ते खिचर आहात ते आमी नको पूण म्हाका दिसता जे हेराल्डाचेर पळय येयलां त्या प्रमाणे एका कोण तरी एजंट आसात बेगींतले बेगीन हे एजंटाक सरकारान सोदून काडपाचें आनी ताका धरून आमकां दाखोवपाचें नाजाल्यार आमी सगळो पब्लीक रस्त्यार येतल्यो आनी ह्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी एडिशन हाडटल्यो कित्याक हे एजंट आसतना हेच्या आदी आमी केन्नाच आहले एजंट पळोवंक ना जाले आनी हे तर आज एजंट हांकां धरूंक मेळना जाल्यार सरकारान कितें चिंतचें आनी मागीर आमी लोकांक जाय ते आमी करतल्यो कुर्टी फोंडाच्या फोंडा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हे नामकरण सोहळ्याक रवी नाईक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणून वळखले वतले अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी नामकरण वेळार सांगलें ह्या वेळार क्रीडा मंत्री रमेश तवडकर स्पोर्ट्स डायरेक्टर अजय गावडे PMC अध्यक्ष वीरेंद्र ढवळीकर रितेश आणि रॉय रवी नाईक आणि हेर मानेस्त हजर आसले ह्या सोहळ्याक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे नामकरण जाले ह्या एका वर्सा भितर कॉम्प्लेक्साचे नूतनीकरणाचे काम करतलो अशें आश्वासन दिले तशेंच रवी नायकाचें नांवूच न्हू तर अर्ध्या पुतळ्याचें अनावरण जातलें त्याची याद सदीत गोंयकारांक उरपाक जाय म्हणून ह्या पुतळ्याचो फायदो जातलो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें रवी नायक हे कुळ मुणकारांचो भुरग्यांचो सामान्य लोकांचो नेतो आशिल्लो अशें आपल्या भाशणांत मुखेलमंत्र्यान सांगलें तुमच्या खातीर आशिल्लो हो कुट्टींतलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आयच्यात रवी नाईक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ह्या नांवांत वळखतलो आनी फक्त इतकेंच न्ही फुडल्या वर्सभराच्या भितर ह्या पुराय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें नूतनीकरण जें करपाक जाय पयलीं तेंय काम आमी हातांत घेतलें आनी फक्त नांवच न्ही तर बाब रवी नाईक हांचो स्टॅच्यू अर्धपुतळो जो आसा पयलीं तोय ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी पुराय करतले आनी जेन्ना जेन्ना ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान येतले तेन्ना तेन्ना बाब रवी नाईक हांची आमकां याद
विशेष करून भुरग्यांक याद तांची येवपाक जाय म्हणून तांचो अर्धपुतळो होय बी ह्या कॉम्प्लेक्सात आमी घालतले. आमी नांव दिवण्या फाटीमागचो उद्देश एकूच, फोंडेकारांक सदोदीत बाब रवी नायक हांची याद उरपाक जाय, गोंयांतल्या लोकांक तांची सातत्यात याद उरपाक जाय. बाब रवी नायक हो कुळ मुणकारांचो, बाब रवी नायक हो युवकांचो, रवी नायक हो सामान्य मनशांचो नेतो आशिल्लो आनी तांची याद ही कायमची आमकां गोंयकारांक उरची म्हणून हो कार्यक्रम आमी आयच्या निमित्तान हांगासर याद केला. व्हॉलीबॉल प्लेयर आणि आमी ल्हानपणाच्यान पळयताले की ते कशे व्हॉलीबॉल खेळटाले. थंय आमच्या तिस्कार पयलींच आमी एक टोर्नामेंट केलो, ते खूब ऑल गोंयची इंटर कॉलेजीत आमी कंपिटिशन केलें. सर तशेंच हांगासर बॅडमिंटन खेळटाले. हांगा संदीप बाब आसा, तशेंच सोहन गौरीश हेंचे बर आनी खूब जाण प्लेयर्स जे आमी हांगा बॅडमिंटन खेळटाले तेन्ना ओल्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्ले तेन्ना हांगा आमी बॅडमिंटनूय खेळटाले. तशेंच स्विमींग पुलांनी सर स्विमिंगा वताले. सो हांगा सर सदांच हांगा आसताले आनी आमीय आसताले आनी आज सगळे तेंचे खेळपी मोहीत खांडेपाकर बाबी आसा हांगा. सो सगळीं आमकां याद जाता की सगळे हांगा आमी खेळटाले. सो सराचे स्पोर्ट्समॅनाच्यान सुरू जाल्ली, तेंचो कावन्सिलर जालो आनी मुख्यमंत्री मागीर मेंबर ऑफ पार्लमेंट हे सगळे सरान सोशल वर्क करून सगळ्यांना सोशल वर्क करून इतले व्हड पोजिशनार पावलो. आनी आज सर आमचे वरती ना पूण सराची याद ही दवरपा खातीर ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे सरकार यांनी नाव हे कॉम्प्लेक्साक दिला. तेंचे मना काळजाच्या आमच्या फॅमिलीच्या वतीन आनी तुमच्या वतीन फोंडेकार वतीन तेंचे स्वर्गेस्त रवी नायकाची जीण जी आसा ताची याद जाता. आतांच रितीश बाबान सांगलें तशें एक व्हॉलीबॉल पटू, एक स्पोर्ट्समॅन पासून, एक नगरसेवक पासून आमदार, मंत्री, मुख्यमंत्री आणि खासदारपर्यंतची पूर्ण तांचें करियर जें आसा तें पळयलें जर जायत जाल्यार विशेष करून तांणी केल्लें काम आसा कूळ मुणकारा खातीर, जे अत्यंत सामान्य मनशाक ताका एक दिलासो मेळपा खातीर, ताका एक सुटका मेळपा खातीर तांणी दिल्लें योगदान जें आसा तें संपूर्ण गोंया खातीर खूब म्हत्वाचें आसा. एक बहुजन समाजाचो अत्यंत एक संवेदनशील नेतो म्हणून ताची पूर्ण कारकीर्द जी आसा ती लक्षांत येता. तांणी केल्लें शैक्षणीक क्षेत्रामध्ये काम जे आसा आमी कोणीच विसरूंक शकना. म्हणजे एक अशा तरेचें एक सामान्य मनीस उठटा आनी अशा तरेचें एक मोठें शैक्षणीक क्षेत्राची मोठी क्रांती करपाक शकता की हें अत्यंत तांचें उदाहरण आसा. आनी राजकीय क्षेत्रामध्ये ताणें म्हणजे एज ए मुख्यमंत्री म्हणून आसा ते घेतले निर्णय जे आसा म्हणजे आजही लोक याद करता. त्यामुळे अशा तरेची तांची जीण जी आसा ती जर आमकां कायमस्वरुपी एक प्रेरणास्थान अशा तरेन जें आसा गोंयच्या नवीन जनरेशना समोर, आजच्या राजकारणा समोर जें आसा आमी समोर जर दवरतले जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता अशा तरेच्या गोश्टी करणे म्हत्वाचें आशिल्लें. पणजी CCP वेंचणूक 11 मार्च 2026 दिसा जातली. मतांची मतमोजणी 13 मार्चाक श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जातली. आचारसंहिता 16 तारखेच्यान लागू जाल्या अशी माहिती गोंय राज्य वेंचणूक आयुक्त मिनिनो डिसोजा हांणी सांगलें. 17 फेब्रुवारी सावन नामांकन प्रक्रिया सुरू जातली आणि 24 फेब्रुवारी मेरेन चालू उरतली. ह्या काळात गोंय विधानसभा अर्थसंकल्पीय अधिवेशन चालू असले तरी ताचो CCP वेंचणुकेचे संचालनाचेर परिणाम जावचो ना अशें फुडें स्पश्ट केलें. महत्वाचें म्हटल्यार नवी SIR वळेरी न्हय तर सद्याची मतदार वळेरी वापरून वेंचणूक जातली. तशेंच पंचायत बाय इलेक्शन 8 मार्चाक जातले आणि 9 मार्चाक मतमोजणी जातली अशें माहिती गोंय राज्य वेंचणूक आयुक्त मिनिनो डिसोजा हांणी दिली. In pursuance of Rule 2 of the Corporation of City of Panaji Election Rules 2004, the State Election Commission hereby declares the election schedule for the general elections to 30 wards of the Corporation of City of Panaji as follows. The receipt of nomination will be from 17th February 2026 Tuesday to 24th February 2026 from 10 a.m. to 1 p.m. Only one day is a Sunday, so 22nd February is a Sunday, so that day it won't be there. The scrutiny of nomination will be on 25th February 2026, 10 a.m. onwards till scrutiny is completed. Withdrawal of candidature will be on 26th February 2026, Thursday, 10 a.m. 5 p.m. The list of contesting candidates will be published on 26th February 2026 after 3 p.m.
Date of poll is 11th March 2026, Wednesday, 8 a.m. to 5 p.m. And date of counting is 30th March 2025, Friday, 8 a.m. till counting is over. Poll timing, as already said, 8 a.m. to 5 p.m. Place of accepting nomination is the office of the Deputy Collector Kiswadi, who is also the returning officer. Place of counting will be at Dr. Shama Prasad Mukherjee Stadium. The model code of conduct comes into force immediately from today and will be applicable in all areas under the jurisdiction of Corporation of City of Panaji. Besides this, we are also holding elections to 14 vacant wards. By-elections will be held. So the by-elections of the following 14 wards of village panchayats will be held on 9th March 2026. 8th March. So village, tell you which village panchayats are going for the poll. In Pendan Taluka, village panchayat Chandila Sapur, ward number 1. Village panchayat Mandre, ward number 4. Then Picholi Taluka, village panchayat Pilgaon, ward number 7. Village panchayat Latam Barse, ward number 3. Then in Badges Taluka, village panchayat Piland Mana, ward number 1. Village panchayat Sirsai, ward number 6. Village panchayat Salvador Dumundo, ward number 2. And village panchayat Kandoli, ward number 1. In Salsar Taluka, village panchayat Akebaish, ward number 6. Then in Ponda Taluka, village panchayat Bori, ward number 1. Village panchayat Willing Prior Gopoli, ward number 3. Village panchayat Boma Arpana, ward number 2. In Kepe Taluka, village panchayat Bali Adne, ward number 8. And finally in Kankana, village panchayat Roli Pole, ward number 7. The timing of the poll will be 8 to 5 p.m. as well. The Mamladar of the concerned Taluka is appointed as the returning officer, and the AK of the officer of the Mamladar will be the assistant returning officer. Okay, the schedule for the by-elections will announce it. Okay. The receipt of nominations 7 days except 22nd February is from 18th February to 25th February. Then scrutiny of nomination will be on 26th February, Thursday, 10 a.m. onwards till scrutiny is completed. Withdrawal of candidate will be 27th February, Friday, 10 a.m. to 2 p.m. List of contesting candidates will be published on 22nd February after 2 p.m. Date of poll is 8th March 2026, Sunday. SI केला ते old we आता new केला ते. No, because new rules, once you get them, you require time to prepare, then you require time to make delimitation also. We can't go by the rules. So SI won't be. SI is not completed. SI is not yet, 21st. Assembly session going on. So, what happens to them? Any restriction to the government? Any restrictions to the government? No. In fact, this is only an area within the municipal. The government will be able to announce anything for CCP areas? That they may have a problem. Specifically for the CCP area, generally it can be. Because one of the MLA is the minister. One of the MLA is the minister. Minister is a different jurisdiction of the thing. So the MLA is the jurisdiction there? No, specifically they may not announce anything for that area. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे विजय सरदेसाय हांणी भाजपान लोकशायेचेर हल्लो केल्ल्याचो खर निशेध केला. धमक्यो दिवपी मनीस भाजपाची एसटी मोर्चाचो अध्यक्ष असो आरोप केताळणी केला आनी हेरांक धमकावपाचे परस फुडाऱ्यान एसटी आरक्षण प्रत्यक्षात कशें चालीक लावचे हाचेर लक्ष केंद्रीत करचे अशें सांगले. सरकारी सेवक आमदार भौशीक निधीचो वापर प्रसार माध्यमां खातीर जाता असो आरोप करून भाजपा सरकारी यंत्रणेचो गैरवापर करता असो दावो सरदेसाय हांणी केलो. धमक्यो दिवपी मनीस भाजपाचो एसटी मोर्चाचो अध्यक्ष आशिल्ल्यान ताचेर जर कसलीच कारवाय जाली ना जाल्यार भाजपा खऱ्या अर्थान प्रसार माध्यमांक आनी लोकशाय मूल्यांक कितले म्हत्व दिता तें स्पश्टपणान कळटलें अशी शिटकावणी सरदेसाय हांणी दिल्या. सरकाराच्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान एक पत्रकाराक धमकी दितात आनी ताका सांगतात तुका आमी पळोवन घेतले. आतां सरकाराचो प्लॅटफॉर्म म्हळ्यार कितें, पब्लीक टॅक्स पेयराचो पयसो मोडून एक प्रोग्राम करतात आनी ताजेर आमच्याच पयशांनी ऑर्गनायज केल्लें
चवथो स्तंभ म्हणटात लोकशाहीचो, 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, हांकां एक डायरेक्ट धमकी दिता एक रुलींग पार्टीचो ST मोर्चाचो प्रेसिडेंट. ताणें एक्चुली चिंतूंक जाय आशिल्लें की ST रिजर्वेशन कशें केन्ना जातलें काय म्हणून, आनी तें कशें ह्या 26 इलेक्शनाचे पयलीं कशें डबल इंजीन सरकार करता हें टेन्शन ताका आसूंक जाय आशिल्लें. तें सोडून तो रिपोर्टरांक धमकी दिता. आनी हे कोण रिपोर्टर? जे रिपोर्टर सरकाराक सदांच कातरबाजी करना, हे रिपोर्टरूय बी सरकारा कडेन बरे मातशे लागीं आशिल्ले. सो तुमकां रिपोर्टरांकूय कळपाक बरें की कोणूच ह्या गोंयांत आनी ह्या BJPच्या सरकारान कोणूच सुरक्षीत ना. लोक नाच, आमचे आदले ओपोजिशनाचे पॉलिटिशियन तरी नाच, तुमी पसून जे तांचे जय जयकार करतात ते हे सरकाराचे. हो एक करप्ट आनी कॉम्युनल सरकार. हो केन्ना बेगींतल्या बेगीन हो सरकाराक घरात हाडूंक जाय आनी गोंय हें गोंय करूंक जाय. टू मेक गोवा अगेन एवरीवन शूड कॉन्ट्रिब्यूट इन्क्लुडींग द 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी विच इज बींग नाव थ्रेटन्ड. हांकां इतलें भंय दिसता आनी हांकां अशी संवय पडल्या की आपूण सांगता तेंच येवपाक जाय. तूं कितें उलयता ते डिसायड करतात. म्हळ्यार ओपोजिशनान कितें उलोवप कितें उलोवचें न्ही हें रुलींग पार्टी डिसायड करता. आनी तें तुवें कितलें छापून हाडप आनी कितलें छापून हाडचें न्ही तेंय बी रुलींग पार्टी करता. आतां दर BJP ह्या ST मोर्चाचे जिल्हा परिशद निवडून आयिल्ल्या मनशाचेर एक्शन घेना जाल्यार पत्रकारान क्लियर मेसेज दिली की BJPचो सेकंड रंग ऑफ लिडरशीप ही गुंडागिरी ह्या पार्टीन चलता. ही BJP म्हणटा ती गोंयांत ही गुंडा पार्टी जाल्ली आहा. आनीक ते धमकायतले ही सुरवात. आतां फुडें म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां येवपाची आहा, मागीर असेंब्लीची इलेक्शनां येवपाची आहा. सो एक म्हाका दिसता ते सिग्नल दिवपाक सोदतात सगळ्यांक, ओपोजिशनाक एज वेल एज मिडियाक की बाबा टू अवर लायन, नाजाल्यार तुमकां आमी कितें दाखयतले म्हणून. आनी आमी जर उगी रावले हाजेर जाल्यार लोकशाही धोक्यान आहा. ही गोंयांत लोकशाही म्हणटी उरची ना. आणि खंय तरी इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर सो तेच म्हणटा तर हांव सगळें म्हळ्यार गव्हर्मेंट मशिनरी, गव्हर्मेंट सर्वंट, लोकांचो पयसो आनी निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी मिडियाक धमकी दिता आनी ते सगळे ओग्गी आहा. आनी BJPचो प्रदेशाध्यक्षाचे हाजेर रिएक्शन कितें आहा? तो ताका शोकॉज दिता, तो ताका काडून उडयता. उडयना तर जाल्यार हाजेर तुमचे व्हॅल्यू कितलो BJP दिता तुमकां ते तुमी धरून पळयात. शेनवारा राती कडेन बिचोलीच्या मुस्लिम वाड्यार दुकानांक उजो लागून दुकानांतल्या वस्तूंचो गोबर जालो. सुमार 4.5 ते 5 लाखाचें लुकसाण जालां असो अदमास दुकानाच्या मालकान सांगलें. उजो शॉर्ट सर्किटाक लागून जाला आसूं येता असो अदमास उक्तायला. रातच्या सुमार 11:15 वरांचेर कांय थळाव्या तरणाट्यांक दुकानांतल्यान धुंवर भायर सरता अशें दिसलें आनी तांणी रोखडेच मालक अब्दुल समदाक फोनाचेर म्हायती दिली. लागीं धुवपाचें केंद्र आशिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी थंयच्यान उदक हाडून उजो पालोवपाचो यत्न केलो. उजो पालोवपी दळ थंय पावतकच दुकान पुरायपणान उज्यान व्यापून गेल्लें. आमी एक्चुअली मजिदीन आशिल्ले, आमचे मातशे मजीद धुताले. सो तेच्या मागीर हांव घरा वचपाक लागून भायर सरलो हांगा. जाल्यार आमचे हे जे भुरगे हांगा उबे आसले, बेश्टेच उबे आसले. सो तांकां उजो लागलो सारको धुंवर येवंक लागलो, वयल्यान धुंवर दिसूंक लागलो. सो ताका लागून हांव येताना म्हाका तेंच्यांनी हात दाखयलो, म्हणजे हांगा उजो लागला असो दिसता म्हणून. लागीं वचून पळयता जाल्यार शटराचे सगळो तापलेले आसले. ते 4 व्हिलर एक दवरलेले आसले. आमकां थंय उदीक मारूंक सुद्दां मेळना. तरी आमी कितें केलें, हांगा सायडीकूच वॉशिंग सेंटर आसा, थंयच्यान उदीक घेतलें. ती उदीक घेवन वचून कशें तरी भितरल्यान मारलें. सो ओनर जो आशिल्लो ताका फोन लायलो, तो फोन उखलिना जालो, न्हिदलेलो मे बी आसलो. मागीर ताणें फोन उखल्लो, येयलो तो, येयसर मातसो लेट जालो. येयल्या उपरांत ताणें शटर बी ओपन करून दिलो आमकां. मागीर आमी थंयच्यान जाता तितलें उदीक गावता तितलें पाणी नळांसून भरून पायपानून भरून हाडून मारून पालयलो कसो तरी. आनी तेजे एक 5-10 मिनटाचे मागीर फायर ब्रिगेड पावली हांगा. ते मागीर आमी पालयले, चडसो उजो आमी पालयलो. ते मागीर सगळे जाणां जमा जाले हांगा आनी अशें हें जालें हांगा. कितलो टायम जाल्लो आसतो तुमी जेन्ना हे पावले? ऑलमोस्ट एक वर जाला. 1 वर जालो. 11च्या उपरांत ते उजो पयलींच लागलेलो दिसता. तो स्लो तो वाडत गेलो आनी तो कळोंक ना. कळलो तो धुंवर सगळो वयर असो हें जालो मरे. आतां भुरगे भियार येता पळोवन धुंवर खंयच्यान. आमी आसलेले आमी सद्दां हांगा बसता. सो आमी सद्दां बसपाची वाडी. सो आमी बसलेले आनी एवरीडे मातशें कोण उजो गार्बेज बी जळयता अशें आसून आमी बसलेले. पूण सेकंडली पळोवपाक गेले तेन्ना ती भितर
स्मोक खूब वाडलो, आयरीचो वास येवपाक लागलो. इवन दो भितर उजो आनी इवन 4 व्हिलर ती एकदम शेटा कडेन पार्क केल्ली, सो काडपाकूच जागो नासलो. वयल्यान वॉटर टँक प्रोविजन आसलो, कितें करपाचें. मागीर सगळ्यांनी दुखरले, गांवचे लोक गेले, आमचे तारीख आसलो, सोफियान बियान सगळे आमचे वांगडा आसले. मागीर ते राजू पावलो, सगळ्यांनी वेवस्थीत काडले. आनी अशी दुर्दैव घटना परत जावपाक जायना. सो सगळे गिरीशकारान आपली तेंच्यांनी दखल घेवची की सगळे गाडयो तेकोन लावचे न्हय, स्पेस दवरपाचो. कितें अशी घटना केन्नाय जावंक शकता, कोणा कडेन जावची ना. तो एस्टिमेट जालो 4 ते 5 लाख रुपया लॉस जाल्लेले. सायडीक बी हांगा मोटरसायकलांची गॅरेज आसा. म्हाका जर 10 तरी मोटरसायकल आसा आनी पेट्रोल बी आहा. मातसो जर चड वेळ जर गेल्लो जाल्यार ते सगळे म्हाका दिसता ब्लास्ट जाताले डांगर. ह्या उज्याक लागून सुमार 4.5 ते 5 लाखाचें लुकसाण जालां असो अदमास आसा. ह्या दुकानात एक लॅपटॉप, 2 कॉम्प्युटर, रेडियम, विनेल, ग्राफिक्स कामाक लागपी वेगवेगळे साहित्य आशिल्ली. उजो इतलो खर आशिल्लो की दुकाना भितरल्यो चडश्यो वस्तू पुरायपणान नश्ट जाल्यो. नगरसेवकान सरकारा कडेन मदत करपाक मागणी करतलो अशें मागलें. नगरसेवकान सरकारा कडेन मदत करपाक मागणी करतलो अशें सांगलें. आता जवळजवळ एक वर जालें हेका उजो लागलेलें. एक दुर्दैवी घटना कशी घडली. दुकान बंद आशिल्लें आनी भितर शॉर्ट सर्कीट, म्हाका दिसता चड करून डावट शॉर्ट सर्कीट, तितून ते सगळे तेजे जळून गेले. भितर लॅपटॉप आशिल्लो तेजो, कंप्युटर्स आशिल्ले 3, प्लेटींग मशीन 3 कितले तरी आसले तेजे, आनी हे जे प्लेटी, नंबर प्लेटी, ग्राफिक्स, टी शर्टांक सुद्दां तो हे करता, ते सगळे हांगा काम करताले. आनी हो अब्दुल समद जो आसा भुरगो आतांच मातसो वयर येतालो. बिजनस 5 वर्सां जाली सेटअप करून, आतां सेटअप जाल्ले तेजे, आतां बरें हेजेर येवपाक लागून. आनी आतां अशी दुर्दैवी घटना घडली की तेका बरें 4.5 ते 5 लाखाचो लुकसाणी जाल्ली आसा. फायर ब्रिगेड पावता मेरेन हांगा जळून सगळे खाक जाल्ले आशिल्ले. भुरग्यांनी बी खूब प्रयत्न केलो हे करपाक, पण हेजे नंबर प्लेटीचे कितें म्हणटा तेका ते प्लेट्स, रेडियम ते सगळे मेल्ट जाले. तेचे ते प्लास्टीक बी तेका आसता तेन्ना हे सगळे जळून गेले, कांयच उरूंक ना. वयल्यार सुद्दां जाता वचून फोटो काडून घेतल्यार जाता. तरी चिंता आतां आमचे सरकारा कडल्यान तेका कितें तरी मदत मेळची म्हणून. आमी आमदारा कडेन आमी रिक्वेस्ट केलेले कितें तरी तेका हेल्प सरकारा कडल्यान मेळून दिवची. गोंय काँग्रेसीचे अध्यक्ष अमित पाटकर हांणी साकोर्डा हांगा जावपी शिव महोत्सवा खातीर सुमार 2 कोटी खर्च करपाच्या निर्णयाचेर भाजपा फुडारपणा खाला गोंय सरकाराचेर खर टिका केल्या. हे सरकार इव्हेंट सरकार जालां, इव्हेंटाच्या नांवार पयशे खातात असो पाटकरान आरोप केला. पळयात 4 वरां चलपी ह्या कार्यावळीक सरकार दर मिनटाक सुमार 83,000 रुपया खर्च करतलो. हेच पयशे जर शुगर फॅक्टरीच्या शेतकऱ्यांक दिले, गेली 10 वर्सां पयशे मेळोंक ना म्हूण ते सांगतात. भाजपा सरकारान लोकांच्या कल्याणा परस प्रसिद्धीचेर चड भर दिवपाचो आरोप केला. हे सरकार म्हणते इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार जाला आणि इव्हेंट करप पयशे खावप, इव्हेंट करप पयशे खावप, हे आमी गेल्ल्या 14 वर्सां जाली हो प्रकार आमी पळयता. आता फाल्यां महाशिवरात्र, आमी हिंदू, हांव हिंदू, आमी सगळे हिंदू, आमकांय आमच्या धर्माचो अभिमान आहा. फाल्यां आमी वतले अभिषेक घालपाक, पूण हाजो अर्थ अशें न्ही की देवाच्या नांवार पयशे खावप. आता म्हाका कळ्ळा की फाल्यांचो प्रोग्राम खंय 4 वरांचो प्रोग्राम आयचो अभंग आणि 2 कोटी रुपया मोडल्या. म्हणल्यार वराक आणि 50 लाख मोडले. मिनटाक म्हाका दिसता 83,000 मिनटाक 83,000 मोडटा हे सरकार. ते ह्याच मतदारसंघातले लोक बाबडे शेतकरी, संजीवनी शुगर फॅक्टरीचे शेतकरी गेल्ली 10 वर्सां बाबडे तळमळटा. आमी कितलेदा त्यांचे डेलिगेशन घेऊन गेलेत आणि कितलेदा एकदा नॅशनल हायवे तांणी रोखलो की तांचे थंय डिमांड जायना म्हणून, फुलफील जायना म्हणून. आता एका सायडीन शेतकऱ्यांचो अधिकार, तांचे पयशे दिवपाक, तांची फॅक्टरी चालू करपाक सरकारा कडेन पयशे ना. 10 कोटी रुपया मोडले जाल्यार ती फॅक्टरी चालू जाताली, पूण थंय सरकारा कडेन पयशे ना. पूण अशें नाशाडी करपाक मिनटाक 83,000 मोडपाक सरकारा कडेन पयशे आहा. कोणाचेर ते पयशे? ते पयशे सामान्य जनतेचे, गरीब जनतेचे पयशे, जो बाबडो त्रासान टॅक्स पे करता ताजे पयशे तुम्ही काबार करता. म्हाका दिसता हें सगळें बंद जावपाक जाय. आनी गोंयची जनता बारीकसाणेन तुमकां पळयता की तुमी ज्या पद्दतीन पळय पयशे काबार करता टॅक्स पेयरांचे, ते 2027 क
लोकूच तुमचो इव्हेंट करून तुमकां परमनंटली घरा धाडटले. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.